मोगाच्या आसरेटी वीक्षकांक बावार्थन सद्या कार्यक्रमाक आमी स्वागत मागता. फाटल्या सभा हप्त्यांत हे कार्यक्रम तुमी पळोवन आसात. ह्या मुखांत तुमी आशिर्वाद जोडला आनी सताची चड आनी चड जाणवाय जोडल्या म्हण आमी ह्या मुखांत आमी समजता. मोगाच्या न्हू आयच्या दिसा परत आमी तुमच्या मुखार आयल्या. ह्या कार्यक्रमाक आमच्या मदें दाज दोग पास्टर्स आसात. एकलो पास्टर पुलोस आनी पास्टर मॅक्स हांकां दोगांयकी जेजूच्या नांवान आसऱ्याच्या टीव्हीच्या नांवान स्वागत मागता. पास्टर सभार्थां पदावन हे कार्यक्रम चलते आसा आनी जायत्यांक ह्या कार्यक्रमा मुखार सताची वळख, सताच्या देवाच्या उतराची वळख ह्या मुखांत लाभल्या म्हण आमी समजता. आनी आयच्या दिसाचें एक मुख्य जावन उतराचो भाग जावन आसा सोरो. ज्या सोऱ्याच्या विशयांत ह्या आमाल पिवण्याच्या विशयांत हे कार्यक्रम जावन आसा. पास्टर तुमी कितें सांगतात पवित्र पुस्तकांत सोऱ्याच्या विशयान कितें बरोवन आसा? सोरो म्हळ्यार एकल्या मनशाक पियेत तर देवाच्या भुरग्यांक देवाच्या राजाक वसा जालें जाल्यार सोरो पियल्लो मनीस देवाच्या राजाक वसाना. खरें सांग पावलो बरयला कोरिंथकरांत पयल्या करून 6व्या अध्यायांत 9-10 आमी वाचता. सोरो पियेता मनीस कोणी देवाच्या राजा कितें म्हळ्यार आमचें शरीर देवाचें मंदीर जावन आसा. देव वस्ती करता हें पवित्र जावन आसा. हाच्या भितर देव वस्ती करता आसतना देवाचो आत्म वस्ती करता. सोरो पिवन आमी बेद्देपण करूंक असले न्ही. सोरो पियेतना आमची बूद आमचे मायंड सकट कंट्रोल सकट सुकता. तेवढो देवाचो संबंद आमकां सुकता आनी देवाक आराधना करूंक जायना, मागणी करूंक जायना, देवाचे सांगात आमकां सेलोंक जायना. सोरो आमच्या जिविताक मस्तू ससनाच्या जिविता वचचें जाल्यार सर्गा राज वचचें जाल्यार सोरो पियेता मनीस वचना. तेन्ना देवातावन संबंद तो कुडके आनी देवाच्या उतराक विरोध जावन आसा, देवाच्या आज्ञाक विरोध जावन आसा. देवाच्या उतराक विरोध आसले कडेन पाप जावन आसा, पाताक जावन आसा. देखून सोरो पियेता मनीस देवाच्या राजाक रिगोवंक जायना. पास्टर कितें म्हणलें तुमी सांगचें बरें आमची कूड जावन आसा देवाचें आत्म्याचें मंदीर न्ही. पयल्या करून 3ऱ्या वर्सान 16-17 सांगता कित्याक एका काळार आमी संवसाराचें जावन आसल्या संवसाराच्या नियमा म्हळ्यार संवसार रिती प्रमाणे संवसाराच्या कार्या प्रमाणे चलोन आसल्या. आनी केदाळ आमी पवार्थांत येयल्या क्रिस्तांत येयल्या देवान आमची कूड शुद्ध केली, आमकां शुद्ध केलें न्ही. ताच्या रक्ता मार्फत आमकां ताणें धुलें नितळ केलें आनी तो आमच्या भितर वस्ती करता म्हण तुवें सांगलें न्ही. क्रिस्त देवाचो आत्मा आज आमचें तें वस्ती करता जाल्यार ही आमकां कूड मेळोंक ना न्ही. उतर सांगता जो कोण आपली कूड नाश करता देव ताका नाश करता. कित्याक म्हळ्यार ही परत त्या सांगतीक आमकां वचोंक देव अनुमती दिना. ताणें आमकां विसून काडलां ससनाच्या राजा खातीर आनी मोलाक हाडला. ताच्या रक्ता मार्फत आमकां मोलाक हाडला न्ही. आमी आतां ताची भुरगीं जावन आसा, ताची भुरगीं जावन आसा. फस्ट त्या ह्या सोऱ्या विशयान खंयचे स्क्रिप्चर देवाच्या उतरान कांय कितें सांगता? 5व्या अध्याय 1 कोरिंथ 5व्या अध्यायान आमी 11 वचन वाचता आसतना 5व्या अध्यायांत 5व्या अध्याय 11 पयलो कोरिंथ. वय म्हज्या पत्रांत हांवें तुमकां सांगूंक सोदिल्लें तें इतलेंच. कोण एकलो क्रिस्तांव म्हणल्यार नांव आसून व्यभिचारादार्था आपस्वार्थान भरला, बॉम्बेबाजो करता वा पेल्याची निंदा करूंक सोदता, पियोवण्याक वा नागोवण्याक लाभ जाता जाल्यार तुमी तसल्या सांगात धरसूं न्हय. तसल्या सांगात तुमी जेवणाक लागून बसचें न्हय. आनी एक उतार 6व्या अध्यायांत 9 6व्या पयल्या कोरिंथच्या 6व्या वासरांत 9वें उतार न्ही. अन्याय करतले कोणी देवाचे राज जोडूंक फावचे नात म्हूण तुमी नेणात गी. फटवण पडनाकात. व्यभिचारी, बंबेबाजा करतले, प्रद्वारी, स्वालिंकामी, सोर, आपस्वार्थी, आमालखोर, खोटे जिबेचे वा लोभी हे कोणी देवाचे राज जोडूंक शकचे नात. देवाचे राज जोडूंक साध्य ना. सोरो पियेल्या मनशाक बेद्देपण जाल्यार देवाचे राज जोडूंक साध्य ना म्हूण आमी पवित्र पुस्तक आमकां शिकवण दिता. आमचो आदार पवित्र पुस्तक मात्र. त्या प्रमाणे आमी जियेना जाल्यार आमकां देवाच्या राजाक मेळचें ना, प्रवेश ना. देवाच्या राज आमकां प्रवेश करचें जाल्यार सोरो सोडून देवाच्या लागीं येवचें. पास्टर तुमी कितें सांगता? आमी एक स्क्रिप्चर वाचया. पयलो पेद्रू 5:8 5:8
5 स्वर 8 वळी. आठवडे जागी जाया जागृत रावा तुमचो वैरी देवसर गरज घालतले शिवा बरें कोणाक गेलचें म्हूण सोदून भोंवता. पळय थंय बरयलां जागे रावा आनी जागृत रावा. कित्याक म्हळ्यार सैतान गरज गरजेची वय कर म्हळ्यार आमकां डिस्ट्रॉय करचे खातीर आमकां नाश करचे खातीर तो राखूनच आसा. देखून आमी केदाळे जागे रावंक जाय. पूण सोरोप येयल्यार आमकां जागे रावंक जायना. ते मेन रिजन. आमकां जागे रावंक जायना, आमकां मागणें करूंक जायना, आमी आमच्याच मोतीर आसना थोड्या पटेन. ओके देखून ह्या स्क्रिप्चरा प्रकार आमी सोरोप येवंक नजो. आनी आमी हांगाय वाचलें जाल्यार प्रोवर्ब्स म्हळ्यार जणवायच्या बुकांत 31 वोळ 4 आनी 5 हांगा लेमुएल म्हणसो एक राय आसता. लेमुएल ताजी आवय ताका एक एडवायस दिता. तो सांगता रायांक हें बरें न्हय. वायन पिवचें सोरो पिवचें हें रायांक बरें न्हय. का लागीं म्हळ्यार तुका जजमेंट करूंक आसा. हें जजमेंट तूं सारकें करचो न्हय. तूं अगर वायन पियेशी जाल्यार हें तूं जजमेंट सारकें तूं करचो न्हय. जजमेंट म्हळ्यार कितें जस्टीस न्याय तूं सारके रितीन दिवचो न्हय. देखून हें रायांक फावो जाल्लें न्हय. वायन पिवचें सोरो पिवचें रायांक फावो जाल्लें न्हय. दुसरें पिवून दिता. कोण नाश जावंक आशेतात ते पुरो पिवून दिता म्हणून अशें एडवायस दिता लेमुएलाची आवय. ओके पूण सुमार लोक सांगता हांव एक्चुअली सोरो पात्ता करचे खातीर हांव पियेना. म्हाका मस्त टेन्शन आसा. हें टेन्शन काडचे खातीर हांव पियेता म्हणून अशें सुमार लोक सांगता. पूण एक्चुअली देवानाक एक ऑल्टरनेटीव दिला. म्हळ्यार सोऱ्याच्या बदलाक एक ऑल्टरनेटीव दिला. तें काल जावन आसा तो पवित्र आत्मा. जेजून सांगला जेजून पवित्र आत्म्याक एक नवो वायनाक सरी केला. न्यू वायन म्हणटा. ओके देखून पेंतकोस्ताच्या दिसा पवित्र आत्मा तांचे वयर देंवन येताना ते सगळे म्हळ्यार तांचे स्थिर नातले. वय तांचे म्हळ्यार ते स्थिर नातले बरें दिसताले लोकांक. देखून लोकांनी कालें सांगलें ह्या सकाळीं बडें ते पियेल्यात पिवन बेबदे जाल्यात म्हूण सांगलें. पूण पेद्रून कालें सांगलें ना तुमी कालें चिंताव तें सारकें न्हय. तुमी कालें चिंतात आमच्या विशयांत तें सारकें न्हय. आतां सकाळींचो वेळ आतां कोणी पियेनात. पूण तुमी जें पळयतात आमचे वयर आयिल्लें तें एक्चुअली वायन न्हय वो पवित्र आत्मा. जें जोवेल प्रवादीन बरयल्लें आदल्या तेस्तामेंतांत तें आतां जारी जालें म्हणून पेद्रू त्या दाळा सांगता. हय पासून तुमी एक उतार सांगलें म्हळ्यार अंतो प्रॉप्सांत लेमुएलाक ताच्या आवय सांगता कित्याक म्हळ्यार रायान ह्या रितीन पियोवन ह्या रितीन न्याय तीर्मान करूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार हांव पोरणे आसतल्यान ती रायाक सांगता जे पूत राय आसतलो. आतां नवे आसतल्यान क्रिस्ता ते आमी रायाळ्या जायकवर त्या देखून आमी कोण क्रिस्ता तें आसा ताणें पियोंक जायना आमकां. कित्याक म्हळ्यार आमी हेरांक देख दिवंक आसा. आमींत देख दिना जाल्यार आमींत पियोवन आमच्या मोतीर आसना जाल्यार आमी हेरांक कशी देख दिवची. आमी केदळ आमी क्रिस्तांव जाल्या त्या दिसतावन आमी एक बरयल्लें एक पत्र आमची जिणीच जावन आसा एक पत्र. हें पत्र हर एक लोक वाचता. आमची जिणी पळोवनूच वाचता आनी जेजूक आमच्या जिणे द्वारे आमी कळीत करता दुसऱ्यांक. त्या दाळ आमची जिणी बारी पवित्रतायेन आमी चलाजे. देखून पात्र आमी वाचलें तें स्क्रिप्चर जागे रावा आनी जागृत रावा हें दोनी आमकां आमच्या थंय आसूंक जाय. एफेस पत्रांत 5 अध्याय 18-19 आमकां उतार वाचूंक मेळटा. सोरो पियोवन बेबदो जावचें सोडून सोडा ना जाल्यार तुमचें सगळें जिवन पिड्डार जायत. ताचे बदलाक पवित्र आत्मान बरा. पवित्र पुस्तक सांगता सोरो पियेल्यार तुमचें जिवीत बेदेपण जालें. पवित्र आत्म्यान आमकां बरो सांगता. पास्टान सांगल्या प्रमाणे त्या पयले दिवस पवित्र आत्म्यान भरलेले सीस कशे तांणी पवित्र आत्मा लोकांनी तांकां विधी केले आनी सोरो पियेल्यात म्हणून तशेंच आमी नेव सरल्यात देवाच्या भुरग्यांनी पवित्र आत्म्यान बरो सांगता. सोरो पिवन तुमी बेदेपण जमचें नाका म्हणून. देखून आमी ह्या दिसांनी आमी जेजू स्विकार करून पवित्र आत्म्यान भरता आसतना सोरो पियेता कित्याक एक रिजन आसूं बरो सोरो पियो बेश्टे सोरो पियेना. मस्त रिजन आसूं बरो. कुटुंबाचे प्रॉब्लेम आसूं बरो नाल्यार कामाचे प्रॉब्लेम आसूं बरो पयशांचे प्रॉब्लेम रीण आसूं बरो सगळे मस्त तरांचे प्रॉब्लेम आसल्यान एक मनीस सोरो पियेता एका समाधान नातल्या बरें. सो समाधान तो राय तेज्या काळजान नाल्यार मागीर तेणें सोरो पिवूं येता.
जाल्यार सोरो पेरड तेन्ना सुडका दिची जाल्यार जेजू क्रिस्त वळखून कणगेचे ताणे पाताक वळखून घेचे पातका वळखून कणगेचे आनी जेजूच्या लागीं येवंक ताणें सोदीचे जेजू म्हाका तूं आनी म्हाका सुडका दी न्हू मागणें केलें जाल्यार जेजू ताका सुडका दिता सुडका दिता आनी ताका पवित्र आत्म्यान जेजू भरतालो आनी जेजूच्या कामाक तो उपयोग करतालो जेजूक आसा देंटले खंयचे खंयचेच ना बरें तीर्मान करचें देवान तीर्मान करचें तीर्मान देवान आमकां आशा जायचे आमकां आशें जाय आमकां सोडीचे म्हणून एक आशा आशा आसल्यार देव देव देंटले सुटका आमकां दिता हय देव आमकां सहाय करता हो सहाय कित्याक करता आमी- त्या स्पिरिटान जावन आमकां देव भायर हाडटा आमच्या भितर तो एक स्पिरीट जाल्यार सोरोप येता तसो एक स्पिरीट आमच्या भितर आयल्यार मात्र आमकां सोरोप येता तो स्पिरीट भायर गेले जाल्यार जेजू स्विकार करता आसतना तो स्पिरीट भायर येता मागीर तेव्हा ताका सोरो सोड न्हू पवित्र आत्म्यान भरून तो संतोष ताका मेळटा तो संतोष नेटल्यान सोरोप येता हय कित्याक हें उतार सांगता सोरो पिवन तुमी बेबजावन सोंड सोडा नाजाल्यार तुमचें जिवनच पिड्डार जायत हय कित्याक सोऱ्या निमतें जिवन पिड्डार जाता आमी पोस्ट पुस्ता सांगता तू कुटुंब आसात आजकाल पळयत आसतना तू कुटुंब सोऱ्यात यारी कितले घरांत हांव समाधानांतले कितले कुटुंब आसा सोऱ्यात वारी तांकां एकच वाट जेजू क्रिस्ताक विश्वास करचे जेजू क्रिस्ताचो मोग करचो देवाचो मोग देवाच्या लागीं येवचें खंय जाल्यार अशें मागणें आसलें जाल्यार प्रेयर आसलें जाल्यार सेतेज आत्म्याचें कळ्ळें शेता प्रमाणे प्रेयर मागणें आसलें जाल्यार त्या मागण्या येवन भाग जावचें त्या जाल्यार देवाचे उतार मेळटा आनी देवाच्या सेवकाद्वारे मागणें करता आसतना तांकां सुडका मेळटा ही आमी सोदून येयचें देवा लागीं सोदून येयचें जेजू सोदून येयल्यार जेजू ताका मोग करता या आमालापणांतले सुका दिवंक जेजू मात्र साध्य आसा साध्य आसा पास एक जायते जाण म्हणटात जेजून उदक आसलें सोरो केलो म्हूण सांगून जायते जाणां आमी आयकलां कित्याक आमी जेजून तूं उदक आसलें सोरो वायन करून लोकांक आवडलो आनी तो रुचीक आशिल्लो म्हणून थोडे ताचे एक एग्जाम्पल दितात त्या विशयान काय सांगतात फास्ट तुमी आतां पळय लोकांनी खंयच्याय एका वर्डाचें मिनींग चेंज केलां सुमार तशें आसा आतां आमी सकाळीं आमी सांता विशयान उलयतले बायबल सांता विशयान काल्यान सांगता सांत म्हळ्यार कोण देवा खातीर वेगळे जाल्ले मनीस देवा खातीर वेगळे मनीस जाल्ले मनीस सांत पूण आतां अर्थ कालें गेला आतां कोण सर्गार गेल्यात पळय म्हळ्यार बाचाव जावन सर्गार गेले पळय ते सांत म्हणटात पूण बायबला प्रकार आमी जावन आसा सांत साल्व जावन जोडले आमी जावन आसा सांत हय तशेंच वायनाचें मिनींग चेंज केलां आतां एक्चुली जेजूच्या काळार वायनाचें मिनींग कालें जावन आसलें दाकांचो रोस तो एक्चुली पूण आतां वायन म्हळ्यार कितें जालां तें फर्मेंट जाता पळय दाकांचो रोसूच केदाळ तें फर्मेंट जाता फर्मेंट म्हळ्यार आमाल येवंक सुरू जाता ताका वायन म्हणटात वायन म्हळ्यार तें न्हय एक्चुली वायन म्हळ्यार दाकांचो रोस हें जेजून उदकांतावन दाकांचो रोस केलो तो व्हड काजारांनी पुरा दाकांचो रोस दितालो हें वायन न्हय वायन म्हळ्यार आमाल जावचें खंयचेय वस्तू दिना आतां आमच्या गांवांनी काजारांनी शरबत दिवच्या भशेन वय तांच्या गांवांत ती एक रीत वय देवाच्या रिवाज जावन एक रिवाज जावन आसलो वायन दिवची वय तशें तें वायन गुण पडलो जेजून तो वायन केलो शिवाय सोरो केल्लो न्ही वय सोरो केल्लो न्हय वय कित्याक जायते म्हणटा जेजून तो वायन केलो म्हळ्यार ह्या वायनाक सरी करतात ते तो वायन वय जाल्यार तो वायन दुसरो वो वायन दुसरो कित्याक म्हळ्यार त्या जेजून केल्ल्या वायनाक खंयचे आमाल घालूं ना ताणें वय खाली त्या उदकाचेर ताणें बेसांव घालें आसतलें आनी तो वायन जावन बदललो तो वय म्हळ्यार आमाल जाय आमाल जावचें कारणच ना कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतारच सांगता आमाल पिवणें बरें न्हय म्हणून उतारच सांगता देव जेजू देवाच्याच उतराक विरोध वचूंक साध्य ना तशें जाल्यार तें म्हळ्यार एक वायन ताका तुमी सांगचे भशेन आमाल तातूंत हे जाल्यार थोडे दीस वचायचे वय हेंचे तक्षणांत केलें केल्यान आमाल हांव तातूंत साध्य ना आनीक थोडे सांगतात पावलान तिमोथीक सांगलें तुज्या भलायके खातीर इल्लो वायन पिया म्हूण सांगून वो तो वायन म्हळ्यार दाकांचो रोस दाकांचो रोस म्हळ्यार ह्या दाकांच्या रोसांत मेडिसिनल प्रॉपर्टीज आसात थोडे आतां पळय आमी कशें आयुर्वेदा म्हणटा पळय आतां पत्त्यांत या रुखाच्या अंतू पुरा मेडिसिनल प्रॉपर्टीज आसात तशेंच दाका रोग आसा ती मेडिसिनल प्रॉपर्टी आसा तें विकनेस
आल्यार तुजें विकनेस पुरा काडून उडयता तले मेडिसिनल प्रॉपर्टीज आतां खजूर आसा ते खजूर हें पुरा आमच्या इंडियान जायना जावंक पुरो थोडे कडेन म्हाका गुतना पूण अरण्य देशांत आतां कुवेट इस्रायल ह्या जाग्यांनी जाता हें खजूर आनी पुरा हें त्याच गांवांत काल्याक केलां काल्याक म्हळ्यार थंय तितलें वत आसा आनी मनशाक पुरा सण जाता आनी एक या दोन खजूर केल्यार पुरो ताका त्राण परतेन मेळटा तशेंच ह्या दाकारोसांत ती एक मेडिसिनल प्रॉपर्टी आसा आमचो वय देखून हें पौलान तिमोथीक बरयलें तशें वय म्हणजे देखून देव त्या गांवांत त्या विलेजान ते फ्रुट्स सेकड देव धरता मेडिसिनाचे सेकड देव त्या एरियान धरता तेन्ना आमी सांगचे जाल्यार कोण एक क्रिस्तांव या देवाचो भक्त क्रिस्तांव मागीर भोवाडटा तें कोण आयला ताणें सोरो पिवंक नजो सोरो पिवून न्ही कित्याक म्हळ्यार एखादा सोरो पियेल्यार सर्गींचे देह ससनाचे राजस तो होगडायता म्हणून पवित्र पुस्तका द्वारे मी पळय वय काल्याक म्हळ्यार गेलेत्यांक बरयल्ल्या बुकांत 5व्या अवस्वारांत पुरा कुडीच्यो वण्यो बरयल्या थंय सगळी व्हडली लिस्ट दिल्या कुडीच्यो वण्यो कले वण्यो आसात की म्हणून तांतू पियोवणेय आडवारला म्हळ्यार पियोवणेय तांतू इन्क्लूड केला पियोवणें तशें जाल्यार पियोवणें जावन आसा एक कुडीची वण्णी ती आत्मीक वण्णी न्ही आत्मीक उतार वाचता हांव रक्त मस्तांतान उपजाता ती कृत्यां स्वस्त वळखून येतात व्यभिचार अनिश्काळपण पोजटेपण बोंब्यापुजा माट दुस्मनकाय झगडी मसूर राग स्वार्थ मनभेद थंड पेल्याचो पोटसाळ बेबदेपण पानोत्सव आनी बेबदेपण आनी पानोत्सव आनी असल्या सकड हाचे विशयान हांवें तुमकां सत्रे सांगल्या आनी परते आनी सांगता असलें करता देवाचें राज जोडिशी ना वय देवाचें राज जोडचें नात वय सारकें काल म्हळ्यार हे पुरा कुडीच्यो वण्यो आमी कुडीच्या वण्ण्याच्या फाटल्यान आमी गेल्यार आमकां देवाचें राज मेळचें ना मेळना देखून आमी आत्मीक फळां जोडूंक पवित्रात्म्या प्रकार आमी चलाचे वय एका देवाच्या मनशान एका क्रिस्तांव जाल्यार कित्याक देवाच्या उतरा प्रमाणे आपलें जिवीत फावंडेशन म्हळ्यार देवाच्या माथ्याच्या सुवार्थान आमी पळयता एक घर बांदप्यान ताणें काय केलें गुंड कडून कडपाचेर ताजें घर बांदून हाडलें वारें वदळ आयलें तें कश्टून पडोना म्हणटा आनी एकल्यान रेवेच्या वयर बांदलें आनी वारें वदळ येताना तें कश्टून पडलें आमी उतार पळयता कित्याक म्हळ्यार आमचें भावार्थाचें जिवीत तें क्रिस्त म्हळ्यार कडपाचेर देवाच्या उतराचेर आमी बांदून हाडलें जाल्यार खंयचें वारें वदळ येत जाल्यार अल्या सांगतीक परत फाटी वचूंक जावचें ना ते देखून देवाच्या उतरा प्रमाणे एकदा सोरो या बेबदेपण ह्या मालकोरपण आमच्या जिवितांत तें बिलकूल ताका खंयचेच अवकाश ना न्ही आनी तांतूंतल्यान भायर येचें जाल्यार कितें गरजेचें पास्टर पुलस एकादा वेळा आपणाक जावचें ना जायना म्हळ्यार सोडूंक जायना म्हणटा जायतो लोक आसा ताका कितें एक वाट सोडूंक अमल सोरो सोडिजन जाल्यार एक आमी मन तीर्मान केल्यार आमकां तीर्मान केल्यार सोडूं जाता म्हाज्या एका इश्टाड्या विचारतना ते म्हाका केदार आमकां सोडूं जाता सोडूं जायना म्हणटा ती एक संवय जाल्या पियाजे म्हणून एक संवय तेगेली हॅबीट जावन गेला चटा जावन गेला सोडिजन जर मन आसल्यार सोडूं जाता आनी दुसरें कितें देवाच्या लागीं येयल्यान जाल्यार ताका देवाचो मोग मेळ्ळ्यान जाल्यार परतून तो सोरो पिवसाना कित्याक जाल्यार ताका गोच जाता समजून येता पवित्र पुस्तकांत सांगता जाणव्याचें पुस्तक तेजी बूद पाड जाता सोरो पियेल्या अशें बूद पाड जाता तो बेदेपण जाता ताका लागून समीच्या लागीं गेल्यार कोणाला ताका देवाचे उतार दिले जाल्यार आमी सुवार्थ परगट करता आसतना कोणाला तूं तो देव जो मोग करता तेवळ जो करता हो तो सोरो पियेता कितें जाल्यार तेजो कोणी मोग करिनाटल्यार कोणी मोग करिना सेक्कड आतां सोडल्यार ते जाल्यार तो जेजू म्हजो मोग करता न्हू एकलो जाल्यार म्हाका म्हाजो मोग करता आसना ते उतार ताच्या काळजान काम चलता तो जेजू ताका ते उतार ताच्या काळजा भितर वता ते उतार ताचे भितर काम करता आनी ताच्या भितर उतार तो म्हणटा हो जेजू म्हजो मोग करता सेक्कड सोडून जेजू तो जेजू सोदून येता जेजू ताका ते आम्हाला पडले सुटका दिता फस्ट ह्या विशयान काल सांग अळे पयलो जुवांव 3ऱ्या अवस्वारांत 9व्या वळेंत बरयलां कोणी अगर देवा थंय जल्माता जाल्यार तो केदींच पाताक आदारचो ना अशें बरयलां आतां हें पियोवणें जावन आसा एक पाताक अगर आमी देवा तावन जल्मले जाल्यार ह्या पथकांतावन आमकां पयस रावयत ह्या पथकांतावन आमकां कित्याक गे म्हळ्यार आमी देवा थंय जल्मातना
देवाचो ओतमोत म्हळ्यार पवित्र आत्मो आमच्या भितर येताना हर एक आमचे कुडीच्यो वण्णो पुरो तुटून काडटा पवित्र आत्मो तुटून काडटा तशें जाल्यार आमकां पातकाची वण्णी येना कली पातकाची वण्णी येना आमकां त्या दाळा आनी बायबल सांगता खंय पवित्र आत्मो आसा गी थंय सुटका आसा थंय फ्रिडम आसा फ्रिडम वय तशें जाल्यार हें पियोवणें सोडिचें जाल्यार कोणेंय पियोवणें सोडिचें जाल्यार तांणी पयलें जेजू पाताक रोडोवन जेजूक स्विकार करूंक जाय जेजूक केदाळ ते स्विकार करता त्या दाळा पवित्र आत्मो भितर येता आनी तो पवित्र आत्मो आल्ल्या कडेन पाताक रावना पाताक धांवता उजवाड आसले ते कालोक रावना वय आनी देवाचे उतारी आमकां कशें पळयता एकलो क्रिस्त तें आसल्या न्हू रसना वय पोरना आसतना सगळें गेलें सगळें नवें जालें नवें देवा जालें. जावन जालें म्हणून सारकें. मागीर ताका कोण बेबदेपूण कोण करता जाल्यार तो सर्गीच्या राजाक वय योग्य न्ही वय. तातूंत कोणी एक मनीस बेबदेपूण करता जाल्यार त्या देवा तें परत ताणें फाटी परतून बेबदेपूण सोडून पवित्र बरोबर देवाक ताणें अर्घ्य स्तुती दिवची वर्तें बरें जावन आसा वय पास पुलोस आनी पास मॅक्स ह्या आसरे टी व्हीन चलच्या भावार्थ्यान सत ह्या कार्यक्रमात तुम्ही भाग घेतला आनी तुमची देवशुत्रा प्रमाणे लोकांक समजणी तुमी दिल्या तुमकां दोगांयकी देव आशिर्वाद करून दी म्हणून मागता मोगाचे विक्षकानो भावार्थ्यान सत ह्या कार्यक्रमात तुमी भाग घेवन आसात आनी हे देवाचे उतर तुमी देवाच्या उतरा मार्फत तुमी समजणी तुमी जोडल्या आमी जाणा जाता तितलें मात न्ही ह्या कार्यक्रमात तुमच्या जिवितांत आशिर्वाद जाला आमी सत मानता देव तुमकां आशिर्वाद करून दी मुखले आनी एक ह्या भावार्थाच्या कार्यक्रमात येता म्हणसर आसरे टी व्ही विक्षण करा तुमकां वंदन करता